नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें दिल्लीत NPS वात्सल्य येवजणेचें उक्तावण केलें. ताचें थेट प्रक्षेपण काल बांबोळे कुजिरा KB हेडगेवार शाळेच्या संकुलात केल्लें. ह्या येवजणे वरवीं विद्यार्थ्यांच्या फुडारा खातीर पयशांची बचत कशा पद्दतीन करपाक मेळटा हे विशीं ह्या थेट प्रक्षेपणांतल्यान मंत्री निर्मला सीतारमण हांणी म्हायती दिल्या. कुजिरा संकुलात विद्यार्थी तशेंच शाळेचे शिक्षक, पालक आनी बँकिंगाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्या येवजणेचें थेट प्रक्षेपण पळयलें. भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करून तयार केल्ली ही येवजण बरी आसा अशें मत ह्या वेळार पालकांनी व्यक्त केलां. जाल्यार हेडगेवार शाळेचे हेडमास्टर विलास सतरकार हांणी ही येवजण खूब बरी आसा अशें म्हळां. तशेंच शाळेंतल्या 103 विद्यार्थ्यांच्या पालकांनी वात्सल्य येवजणे खातीर अर्ज भरल्यात अशी माहिती ताणें दिली. गोंय विद्यापीठाच्या गुरू म्हळ्यारूच गोवा युनिव्हर्सिटी रिसर्च पार्क युनिटचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. हो विभाग संशोधन, नाविन्याचो सोद तशेंच एंटरप्रेन्युअरशिपच्या दिकेन गोंयच्या तरणाट्यांक मार्गदर्शन करपाक म्हत्वाचो थारतलो. हे पार्क बायोटेक्नॉलॉजी, हेल्थ कॅर, एंटरप्रेन्युअरशिप नदरेंतल्यान म्हत्वाचें आसा अशें मत मुखेलमंत्र्यांनी व्यक्त केलां. बायो इन्क्युबेटर्स तशेंच IT सुविधे सयत सुसज्ज आशिल्ल्या ह्या विभागाक उबारपा खातीर 12.85 कोटी रुपया सरकारान खर्च केला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंय सरकार ग्रीन एनर्जी प्रकल्पांक चालना दिता. उद्देगांक पोषक वातावरण तयार करतना गोंयच्या सैमाक सांबाळून शाश्वत उदरगत करपाक सरकार म्हत्व दिता. गोंयच्या तरणाट्यांनी स्पर्धा परीक्षा दिवपाक जाय. गोंयच्या 50% तरणाट्यांक ह्या परीक्षां विशीं अजूनय खबर ना, जाल्यार जांकां खबर आसा ते ही परीक्षा दिवपाक फुडें सरनात असो हुस्को ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी व्यक्त केलो. कुडबण तशेंच मोबोर जेटीवेले कोलेरा दुयेंस आतां पुराय तरेन नियंत्रणांत आसा अशें नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सांगलां. कुडबण तशेंच मोबोर जेटीचेर भायल्यान आयिल्ल्या कामगारांक लागून कोलेराची लागण जाली. तपासणी खातीर दोतोरांची सुविधा आसतना सुद्दां कामगारांनी हलगर्जीपणा केलो. आतां हे फुडें कामगारांच्या भलायकेची तपासणी करपाची जापसालदारकी बोटीच्या धन्यांची आसतली अशें मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी स्पश्ट केलां. चवथी वेळार कोलेरा आनी हेर महामारीक लागून कुडबण जेटीचेर 4 जाल्यार मोबोर जेटीचेर 1 कामगाराक मरण आयिल्लें. हे विशीं उलयतना नुस्तेमारी खात्याच्या मंत्र्यांनी हे स्पश्टीकरण दिलें. नुस्तेमारीचो हंगाम सुरू जातकीर कारवार तशेंच हेर वाठारांतल्यान कामगार आयिल्ले. हे पैकी कांय कामगारांक कोलेराची लागण जाल्ली. कुडबण जेटीचेर तपासणी खातीर दोतोरांची वेवस्था आसा तरी ह्या कामगारांनी वैजकी तपासणी केली ना. ह्या कामगारांमार्फत कोलेरा दुयेंस पातळ्ळें. कुडबण जेटी कुशीक भलायकी केंद्र आसा अशें हळर्णकार हांणी सांगलां. हंगाम सुरू जातकीर सगळ्या कामगारांची भलायकीची तपासणी जावपाक जाय. जेटी तशेंच कांय बोटींचेर शौचालयाची वेवस्था आसा. कांय कामगार शौचालयाचो वापर करिनात. नितळसाण राखपा सयत भलायकीची तपासणी करपाची जापसालदारकी कामगार तशेंच बोटींच्या धन्यांची सुद्दां आसा अशें तांणी ह्या वेळार स्पश्ट केलें. दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्यो उपाध्यक्ष कुशाली वेळीप हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. पक्षाच्या आदेशावयल्यान आपणे पदाचो राजिनामो दिला अशी माहिती वेळीप हांणी दिल्या. वेळीप भारतीय जनता पक्षाच्यो उमेदवार म्हूण बारसे मतदारसंघांतल्यान वेंचून आयिल्ल्यो. आपणे उपाध्यक्ष म्हूण आपल्या पदाक योग्य तो न्याय दिवपाचो यत्न केलो अशी प्रतिक्रिया तांणी उक्तायल्या. गोंय सरकारच्या कला आनी संस्कृती संचालनालयान ह्या वर्सा गणेश चतुर्थीच्या उत्सवा निमतान राज्य पावड्याचेर आयोजीत केल्ल्या माटोळी आनी भौशीक गणेशोत्सव देखारो सजावट सर्तीचो निकाल जाहीर जाला. माटोळी सजावट सर्तीत 13 स्पर्धकांनी वांटो घेतिल्लो. सर्तीचे 20,000 रुपयांचे पयले इनाम दत्ता नायक गांवठण प्रियोळ फोंड्या, दुसरे 15,000 रुपयाचे इनाम तानाजी गावडे बांदोडा फोंड्या, तिसरे 12,000 रुपयाचे इनाम देवू शेटकर पिळये धार बांदोडा, जाल्यार चौथे 10,000 रुपयाचे इनाम तृप्ती पालकर आनी कुटुंबियांक फावो जाला. गणेश मंडळा खातीर राज्य पावड्याचेर आयोजीत देखावो सर्तीचे 35,000 रुपयांचे पयले इनाम ब्रह्मेश्वर युवा संघ आखाड सांतिस्तेव हांकां फावो जाले. सर्तीच्या जैतिवंतांक इनामां आनी प्रमाणपत्रां कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन आयोजीत करपाक येवपी खासा कार्यावळीत जातले. कार्यक्रमाची तारीख उपरांत कळयतले.
दिवचल म्हालांतल्या हरवळे ग्रामपंचायतीची वेंचणूक 20 ऑक्टोबराक जातली। ते संबंधान 5 प्रभागांच्या ह्या पंचायत वाठारात उमेदवारांची तयारी सुरू जाल्या। राज्य वेंचणूक आयोगान दिल्ले म्हायती प्रमाण 1 ऑक्टोबराक अर्ज भरपाच्या कामाक सुरवात जातली। 5 प्रभागांनी 4 आणि 5 हे बायलां खातीर राखीव आसात। हे पंचायत वेंचणुकेत विंगड राजकीय पक्षांचे उमेदवार तयारीक लागल्यात। वट्ट 2091 मतदार मतदान करतले। दिवचल म्हालांतल्या आमोणेच्या अमरावती स्पोर्ट्स क्लबाचे वतीन आयोजित आमोणे फुटबॉल लीग सीझन 2 चे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें। हे वेळार वास्कोचे आमदार संकल्प आमोणकार, जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, आमोणेचे सरपंच सागर फडते, उद्योजक मंदार सरदेसाय, अमरावती स्पोर्ट्स क्लबाचे अध्यक्ष प्रतीक भगत हाजीर आशिल्ले। हे सर्तीत वट्ट 6 पंगड वांटेकार जातले। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।